पयलू खुबशीं आश्वासनां जी बी जे पी सरकारान मोदी सरकारान केल्लीं आनी आमकां दिसलेलें की त्या बजेटान ते करतले म्हणून सो की 15 लाख दिता म्हणून प्रत्येकाक 15 लाख दिता म्हणून सांगलेलें मात आजून पर्यंत आमकां तर दिसोंक ना ह्या बजेटान कितलीशी बजेट जावन गेली आनी हे लास्ट बजेटान तरी आमकां दिसलेलें की 15 लाख प्रत्येकाच्या जे बँक अकाउंटान 15 लाख येतले म्हणून भ्रश्टाचारी मुक्त म्हणटाले पळय आयज कोण येयल्लें आसा बी जे पी भ्रश्टाचारी मुक्त आसा काय ना तें तशेंच 100 स्मार्ट सिटी करता म्हूण सांगलें आयज एकूय सारकें आमकां 100 स्मार्ट सिटी आयज आमची गोंयची स्मार्ट सिटी पळयल्या तुमी कितें हालत जाल्या ती आजून पर्यंत स्मार्ट सिटी जावंक ना सो बजेटाचें आनी सांगपाचेंच कांय ना कारण प्रत्येक वेळा फोटींग आश्वासनां ही हांकां संवय जाल्ली आसा एक बलून व्हडलो फुलोवपाचो आनी तो बलून दाखोवपाचो पण ग्रावंड रियलिटी कितें आसा भ्रश्टाचारी सरकार हो भ्रश्टाचार आनीक वाडलेलो आसा आनी हो भ्रश्टाचार फुडें आनीक वाडटलो कारण तांकां कांयच पडलें ना जावं आयज शेतकारांचे जे शेतकारांक खरें म्हटल्यार खुबशी कंपन्सेशन मेळपाक जाय आसलें शेतकऱ्यांक स्किमी मेळपाक जाय आसलें मात ते भरपूर शेतकऱ्यांचो जो हें आसा तें मेळत ना आनी कितलेशे तुमी पळयता आसतले सोसायटीज जे चालूच आसा आनी गोंयांत बसून शेतकऱ्यांक जी मदत जाय त्या बाबतींत मदत जायना बजेट बसून गोंयचो बसून सेम सिच्युएशन आसा बजेटान शेतकऱ्यांक चड आसना बट जे आय पी बी अंडर व्हडले व्हडले रियल इस्टेट येता व्हडले व्हडले ते लॉबी येता तांकां व्हडलो बजेट आसता तुमकां दिसतलो आतां परत आय पी बी कितलो बजेट आसतलो तो आतां आमकां गोंयचे जे सामान्य शेतकार आसता तांकां बजेट सामको कमी आसता आनी ताका लागून ते टायम टू टायम डिलिव्हरी जायना थँक्यू